This is the system. Yeah. The samples which has been given by Rajesh. Yeah. Okay, there are around the seeds form level. This is soil tolerant. If you have sugar, no, you can do this. This will not have less nice malperformance. कलंगूट पंचायतीच्या वतीन आमचे मेंबर सेक्रेटरी हांकां ह्या सुवातेर आतांच आमी ह्या ऑफिसाचे ह्या वास्तूचे लावन केला तांकां मनांतल्यान पळवी दिता तांच्या वेलकम करता सरपंचाच्या मार्गदर्शना खाली ह्या वास्तूचे ह्या ऑफिसाचे देखरेखी खाली त्यांचे उत्खनन जाल्लें आसा आनी ताणें खूब लीड घेवन हो आमचो हांगा एक शॉप चालू आशिल्लें हेल्थ सेंटर सॉरी हेल्थ सेंटर चालू आशिल्लें आनी ते हेल्थ सेंटर आमी एक बरें प्रोफेशनल टायप हेल्थ सेंटर आमचे बोडकेवाड हांगा शिफ्ट केलें ताका लागून ही प्रिमायसीस आमकां खाली जाली आनीक आमचे प्रेसिडेंट बाब प्रेमानंद दिवकर हांणी हो प्रपोजल दवरलो पंचायती मुखार की आमकां बायोडायवर्सिटी इंडिपेंडंट ऑफिस जाय आनी त्याच्या रिक्वेस्टाक अपील करून सरपंचान ती त्याची मागणी प्रपोजल पंचायतीच्या बॉडी मुखार मांडली आनी ही प्रेमायसीस आज त्यांच्या स्वाधीन केल्ली वता ह्या वेळाचेर आमचे मेंबर सेक्रेटरी हांकां परत एकदां मना काळजांतल्यान येवकार गांवचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा पंच मेंबर बायोडायवर्सिटीचे मेंबर हांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता आनी ह्या ऑफिसाचो बऱ्या पैकी आनी बऱ्या रितीन उपयोग जातलो अशें गृहीत दवरता आयज खरी नीड खरी गरज आहा बायोडायवर्सिटीची ह्या काळात की आमी पळयतात की आमचे सगळो डेव्हलपमेंट चालू आसा डेव्हलपमेंट हो जायच पण त्याच बरोबर आमी आमची जी बायोडायवर्सिटी आहा आमची जो नेचर आसा तो कसो टिकोवन दवरतले हेचेर भर दिवप तितलेंच गरजेचें जावन आसा आनी हेचे केअर घेवपा खातीर जे प्रत्येक पंचायतीन बायोडायवर्सिटी जी मॅनेजमेंट कमिटी काडला ती त्या कमिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा आनी म्हाका दिसता की आमची जी बायो मॅनेजमेंट कमिटी आहा ती बऱ्या पैकी हें काम करतली अशें गृहीत धरून तुमकां सगळ्याक हांगा आयिल्ले बद्दल सगळ्याक देव बरें मेंबर सेक्रेटरी ऑफ गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड त्यांनी बायोडायवर्सिटी खातीर जें काम केलां तें सगळ्यांक पब्लीश जाल्लेंच आसा हालींच तो कोलंबिया वचून हे रिप्रेझेंटेटीव गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी थंयसरूय तेची बरी तोखणाय जाल्लेली आसा तेन्ना बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी ऑफ कलंगूट हेच्या वतीन म्हाका तांकां एक फुलांचो तुरो दिवन तेंचे आभार तशेंच आयची इनिशिएटीव जी जाल्या पळय ती विदाउट द स्ट्रॉंग सपोर्ट ऑफ द सरपंच दीस वूड हॅव नॉट बीन it is the initiative which is taken by the सरपंच. Yes, we need a biodiversity office. आम्ही फक्त एक प्रपोजल मांडलेलो पण तो प्रपोजल फुडें व्हरून कांय ऑब्जेक्शन करिनासतना तें इन रियलिटी तेणी करून दाखयलें आनी येदें व्हडलें ऑफिस स्पेस जी दिल्या विथ द बोर्ड रूम आय से
ही गोष्ट जी आहा ती तोखणायची आसा. म्हाका दिसता ही डिजर्व द बीग राउंड ऑफ आमचे दोघे गेस्ट आसा इज a contribution is much more than I can express my words. हांव म्हणटा की सरपंचाक एक दोन उतरां सांगचें. आयज खंयच बघता तें ऑफिस उक्तें करपाक. पयले सुवातेर आयज म्हाजी तोखणाय करपाक म्हाज्या 5 मेंबरांक पयली. कित्याक जर तर 5 मेंबरांनी आमकां सांगूंक ना कितें ऑफिस उक्ताचेर ना जाल्यार तें अशें नासलें. पूण दे ऑल्सो तर दॅट बायोडायवर्सिटी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट एक हांगा ऑफिस जाय म्हणून. सो तेणें कितें रेजोल्युशन घेतलें की हँड ओवर द थिंग दीस ऑफिस इन रायटींग टू देम. सो फाल्यां दुसरी पंचायत वचून येयले जाल्यार तें स्टॉप जावचें ना. तें चालूच आसतलें. हांव आतां सरा लागीं आनी पळयतालो ते डिफरंट सीट्स आसा आनी ते सीट्स म्हाका खूब बरें दिसले सामके सीट्स आसून. सो आमी पंचायतीन सीट्स दिता शेतान. पूण ह्या फुडें आमी वी वील रूट थ्रू बायोडायवर्सिटी. दॅट वील बी अ ग्रेट थिंग बिकॉज आमी कितें करता एका दिसा तेका दिता. सो आमी लोकांक पयलेंच सांगलेलें बाबा फुडल्या वर्सा कोणाक कोणाक जाय ते आमकां नांवां दी म्हणून. सोमतीं ह्या ऑफिसान येवन घेवपाची आनी आमी सोमतीं ऑर्डर करया आनी हांगासर ह्या ऑफिसांतल्यान स्टार्ट करया. तिसरे सुवातेर बायोडायवर्सिटीन खूब म्हाका कंप्लेन धाडटा हांगा झाडां कातरता हांगा आनी कितें करता म्हणून. सो आमी इमिजिएटली एक्शन घेता तेजेर. सो हांगासर गोंयच्या फाटल्यान 4-5 तशे इन्सिडंट जाल्लेले आसले आनी म्हाका दिसता आगस्तीन वॉज व्हेरी एक्टीव टू पोस्ट दोज दिस हांगा झाडां घातली हांगा हें घातलें. सो आमी इमिजिएटली एक्शन घेता तेजेर. सोमती नोटीसी धाडटा. आमचो सेक्रेटरी सायडीन वयता आनी मागीर ते बायोडायवर्सिटी प्रेजिडेंटूय आसता तेजो चॅरमॅन तोय वयता आनी अशें म्हणून आतां आमी कितें उरलां तें सांबाळुया. आयज बायोडायवर्सिटीन कितें उरलां कालांगुटाक तें सांबाळपाची ही आमची अत्यंत गरज. नाजाल्यार आमी अशेंच उरतले कितें सांगपाक हेजेर बोट दाखोवपाक तेका बोट दाखोवपाक एका बोट दाखोवपाक नाजाल्यार अशेंच उरतले आमी. सो हितून आमी हांव कितें म्हणूंक सोदता की सगल्यांनी एकवटान एक काम करपाचें. कोणाचेर टिका करपाची ना. सगल्यांनी सांगपाचें बाबा प्रेमनंद हांगासर हें चलना जाता जाल्यार हें काम करून घे म्हणून अशें म्हणून. सो आमी आमची पंचायत दे आर व्हेरी एक्टीव इन बायोडायवर्सिटी सपोर्टींग द बायोडायवर्सिटी and we will definitely do it because all the panchayat members are very actively involved in this biodiversity thing. Because when Premanan came to me and said that if you want a biodiversity office, I said immediately, Master Rao, this premises is getting vacated. So at that time we will prepare everything and give it to you. So that is where that is what here we are. I used to be आमकां आपयलें म्हणून हांव म्हणजे आभार मानता. सर्वे येयलो म्हणून तुजो टायम काडलो म्हणून म्हाका दिसता ट्रॅफिकाक खूब वारें सुरलो. सो कालांगूट येवप म्हणजे आतां खूब त्रास जाल्ले आसा बरोबरी. सो त्या भाशेन आनी सगळे 5 मेंबरांक आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तुमगे सरपंच फर्स्ट सिटीजन ऑफ दीस विलेज जोसेफ बाब फॉर historic initiative. You see, we are trying to do biodiversity committees in every village, and this is not the first office, but the first office came in Kuttarim, second office came in Kandy Farms, then we had in Bandivde, and today I am so happy that the third commodity seed bank of the state has been initiated in exclusive office of biodiversity committee at Kalangut, and I would like to congratulate because this is the first coastal panchayat. Because if you look at Goa, आमचे गोंयचे कोस्टल पंचायत वदल्यो ज्यो आसा त्यो आनीक घाट सेक्शनान येता. वेस्टर्न घाटाक लागीं मोलें पुणें हें जर तुमी पळयत जाल्यार कोस्टल पंचायत हॅज मॅक्सिमम चॅलेंज टू सेव बायोडायवर्सिटी. सगळ्यांत चड चॅलेंज कित्याक हांगा रियल इस्टेट चड वाडलो जाल्या कारणान पीपल फ्रॉम होल वर्ल्ड वॉन्ट टू हॅव अ स्मॉल प्लेस इन कोस्ट ऑफ गोवा.
and everybody is ready to spend any amount. And when such situation happens, the challenge is to preserve the identity. म्हणजे तुम्ही जर बाहेर असं 5 गाडयो पळयल्यो जाल्यार 10 गाडयो पळयल्यो जाल्यार 1 नाल्यार 2 गोंयची GA0 आसतात, बाकी सगळे भायले गाडयो असतात. सो you cannot change this because we are a global destination. Goa is a brand. When you have such a global destination, you can't stop it. पण आमकां कितें आसा, आमची कळंगूट कशें दिसतालें, आमी ल्हान आसतना आमचो गांव कसो आसलो आनी आयज कसो आसा. आनी गोंयांत कित्याक येता लोक, बेसिकली बिकॉज ऑफ नेचर, नॉट ओनली बिकॉज ऑफ नेचर, बट देर इज सम नेचर, देर इज अ बीच, and there is a hospitality in the people of Goa. I'm sure you will agree. जे लोकल लोक आसा, तुम्ही खंयच्याय पंचायतीत, हांव पेडणेच्यान आसा, तुमी जर मांद्र्या पळय पयलींच्यो फॅमिलीज आशिल्ल्यो, they had relationships with the foreigners. They used to send letters, they used to bring goodies for them. These people used to keep certain items for them. So there are family tie-ups between those countries and our. There is more population all over the globe. There is a demand for food. That is where seed banks become important. इतले फूड डिमांड वाडला आणि डायवर्स फूड. जेन्ना तुमी हांगा पळयता आतां ब्रोकोली जाय लोकांक आनी कितें जाय लोकांक, एक्झॉटीक फ्रुट्स जाय, सो तुमकां सगळें तें भायल्यान हाडून दिवचें पडटा. पूण आमचे लोकल फ्रुट्स किंवा आमचे जे लोकल जेवण आसा हाचे बी, आतां आय गिव यू वन सिंपल एग्जाम्पल. आमी जेन्ना पर्राची BMC इनॉग्रेट करपाक गेले, अशेंच तें सेपरेट ऑफीस नाशिल्लें, तांकां विचारलें तुमी पर्राची काळंगां लायता काय म्हणून. हांगा एक स्टोरी आसा, हे दाखल्याचें बुकलेट आसा, हातून आमी डॉक्युमेंट केला ती. ते म्हणाले ना आतां आमी अमके कंपनीचे बियो हाडून लायता. काय म्हणाले अरे तेन्ना आमचो CM आशिल्लो तो पर्रीकर बाब, ही वॉज ऑलवेज गिवींग एग्जाम्पल ऑफ पर्रेची काळंगां. आनी आमी काळंगां जर तुमी पर्रेची लायना, पर्राची जाल्यार कितें करपाचें आमी. सो आमी आमचे सायंटिफीक स्टाफाक कामाक लायले आनी थंय सगळ्याक सर्वे करतकूच तुमकां सांगपाक खोशी भोगता की 2 बायलां आशिल्लीं गांवची. We always talk about role of women in biodiversity conservation. ताणे मूठभर बियो बाटलेन घालून सांबाळून दवरल्यो, केन्ना तरी आपूण लायतली म्हणून. ताका आमी स्टेट लेवलार फेलिसिटेशन केलें. मागीर वी सपोर्टेड देम आनी ताणें त्यो बियो लायल्यो. एकलीच्यो बियो खाल्ल्यो मोरान, ते बी घालना, पूण एकटीच्यो जाल्यो आनी वी कूड रिवायव दॅट. पण तुमकां सांगता, वेन यू कट दॅट वॉटरमेलन, इट रियली हॅज अ फ्रेग्रन्स, इट्स व्हेरी क्रिस्पी. पूण ती वरायटी तूं कितलेय पयशे दिले आनी तें जर बी शेणलें तर तुका परत मेळपाक ना. सो आयज आमी धाकटोसो इनिशिएटीव हांगा केला आनी कलंगूट एरिया भितर जर BMCचें ऑफीस आसा. आय थिंक आय वूड लायक टू एक्सटेंड अ स्मॉल गिफ्ट फ्रॉम गोवन प्रोजेक्ट टू द सरपंच ऑफ युअर विलेज एंड वन टू द BMC chairperson. And what I want to do is, this is a Goan brand, हो आमी स्टेट ब्रँड तयार केला. If you look at this, and what we do, I want to show this products. आमी कितें केला, बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक, बायोडायवर्सिटी सांबाळ म्हणून आमी लोकांक सांगपाक सगळे गांवांनी भोंवताले. लोक म्हणटा आपल्याक कितें फायदो जाता. सदांच प्रश्न आसता, तुजी बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक म्हाका कितें फायदो. एवरीबडी टॉक्स, वी नो द लँग्वेज ऑफ इकॉनॉमिक्स. पयशांची भाशा फकत लोकांक कळटा तुका. आनी बायोडायवर्सिटी म्हणल्यार ताची खूब वालोर आसता. एक पळयल्यारूच बरें दिसता. तुमी बऱ्या बिचार वचप, थोडे लोक येता पळय भायल्यान, आनी केन्ना बिचीच पळयले नासता. वेन दे सी बीच, दे फील सो नायस, अनएंडींग ओशन. सो इट्स अ डिफरंट फिलींग. आमकां खबर ना कितें आमी डेली पळयता उठून. सो वॉट आय वॉन्ट टू टेल यू, बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक आमी सांगता, पूण लोक आपल्याक फायदो कितें म्हणटा तेन्ना आमी एक ब्रँड तयार करता. एंड वॉट वी स्टार्टेड, गोंयचे आयटम, फॉर एक्झाम्पल थँक्यू, कोरगूट रायस, कोरगूट तांदूळ. तुमकां खबर आसा, हो आमी शेतकामत्यां कडल्यान घेता. आनी आमचो भुरगो आसा पळय, इज फ्रॉम खोला, आनी राय गांवांतल्यान हो कोरगूट तांदूळ आमी शेतकारां कडल्यान घेतलो. तर कोरगूट, आस्को, दांगो हे आमचे लोकल तांदूळ. ते कित्याक खावपाक बरें, कारण हो जर उकडो तांदूळ खाल्लो जाल्यार हाचो ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी आसता. ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी म्हणजे तुमी चड खाल्लो न्ही जाल्यार शुगर प्रॉब्लम जायना. हरशीं तुमकां तांदूळ खावपाक मेळना. जितलो पॉलिश टू रायस खाता पळय, सी यू मायट हॅव मनी, बट इफ यू डोंट हॅव द प्युअर फूड टू बाय, युअर मनी कॅनॉट बाय इट. सो कोरगूट म्हणटा हो आमचो नेटीव रायस, हो आमी गिफ्ट हॅम्परांनी दिता. आनी तुमकां सांगता, हे गिफ्ट हॅम्पर आतां आमचो लास्ट वीक स्टॉल आशिल्लो दिल्ली, आनी आमी कितें केलें, हांगाच तुमचे आर्पोरा देर इज वन पर्सन हू हॅज दीस येलो कोकम मँगोस्टीन.
गार्सिनिया टिंक्टोरिया जारांबो म्हणटा ताचे आमी प्रोडक्ट केले, ह्या वर्सा नवीन लॉन्च केले. ताची कॅन्डी केली आनी ताचो ज्यूस केलो स्क्वॉश. फॉर एक्झाम्पल दिस इज वन स्क्वॉश. येस एक्झॅक्टली दिस इज अ मँगोस्टीन, येलो मँगोस्टीन. दिस जारांब्याचो स्क्वॉश हो. इफ यू ड्रिंक दिस स्क्वॉश उदक घालून भूक लागता बेगीन. Appetizer, it has got 5 types of acids, but natural acids and no citric acid. तरी पूण आंबट कशें लागता? Nature has lot of things which are miracles only if we appreciate. नाल्यार ताका appreciate करना ताका सगळें सारकें. But if you appreciate small things, the happiness is in small things. Remember. So what I want to tell you, we made this. For example, this is nutmeg candy. म्हणजे जो जायफळ असता पळय त्याचे भायल्यान जे साल असता that is agro waste म्हणून वेस्ट जाता. त्याची कॅन्डी केल्या and there is a drink which is done from this. These products you will not get in the market. For example, आता this is आवळा कॅन्डी, this is available. गोंयची फेणोरी म्हणटा पळय, क्रिस्पी फेणोरी गोंयची करता. You should taste this and you will know that this is different taste. हे सगळे कित्याक करता आमी? We have this multi and look at this local cashew. गोंयांत कितलोसो भायलो कॅश्यू तुमकां खबर आसा. गोंयचो म्हणून इफ यू स्कॅन द QR कोड यू कॅन ट्रेस खंयच्यान हो कॅश्यू हार्वेस्ट केला, खंय प्रोसेस केला. ऑल दॅट यू कॅन सी विथ वन QR कोड स्कॅनिंग. सो वी हॅव पुट दिस इन अ स्टेट गव्हर्मेंटाचो ब्रँड. अँड इफ युअर पीपल कॅन रियली पार्टिसिपेट इन दीस, आय ऑलवेज फील की कोस्टल एरियान आमी शेतां आनी भाटां उडोवंक ना. पूण आमी कितें करपाक शकता? वी कॅन प्रमोट दीस सो दॅट आवर इंटेरियर विलेजीस, you should all visit our Padi center. Padi Kotambi, there is a center where women are working and they are making these products. A sogle product, whether it is pickle, for example, this is Avla pickle. Now jackfruit, tender jackfruit pickle karta. All these are healthy items made by our own sisters, and these women are not even SSC, many of them. But we have trained them in food processing, hygiene, all that, and a proper center is put where they are processing it. So what happens is they start taking plants from us. पयलीं झाडां दिवपाक गेले न्ही मायनींग बेल्टान, जाल्यार आमी कितें करपाचें? झाडां घेवन हांगा सगळीं धूळ येता आनी हें जाता आनी कोण आमचे पणस परत विकते घेतलो? नाव आवर प्रोजेक्ट बायज फ्रॉम देम. सो वी बाय दॅम. सो माय रिक्वेस्ट टू यू, हांवें तुमकां सीड दिला पळय, तुमकां कितलेशे सीड दिले हांगा कम्युनिटी सीड बँक. पण खारो मुणगो हो गोंयचे म्हणजे गोंयांत खाऱ्या मातयेन जावपी वरायटी हाच्यो बियो दिल्या तुमकां. आनी सीड बँक कशी चलपाक जाय? नॉट फॉर मनी. तुमी 1 किलो अर्द कील व्हेला न्ही सीड, 1 कील दिवपाचें. 1 कील व्हेले 2 कील परत दिवपाचें. नो मनी ट्रान्जॅक्शन, इन कायंड. सीड फॉर सीड. आनी परत मागीर ते 2 शेतकारांक लायले 4 शेतकारांक लावपाचें. अशें करून जर आमी वाडयत जाल्यार जातलें कितें? तुमकां खावपाक तरी बरें शेत मेळटलें. आय हॅड गॉन टू वन फार्मर इन सावथ. हांवें विचारलें तूं कसलें शेत लायता? गोंयांत आमच्या जया ज्योती कोरगूट तिनूच वरायटी सगळे कॉमन लायता आनी ताचे उपरांत तांदूळ करून विकता. हांवें म्हणलें तूं पाटणी बी लायना कोण? सो पाटणी सीड वॉज नॉट अवेलेबल. आमी ती मागीर हाडून दिली. एक गांवांत पाटणी तयार केली. दुसरी कडेन तो म्हणून ना आपूण लायता बेळ, खारो बेळो लायता, आपल्याक खावपाक जाय तितलेंच लायता. हांवें तूं बरें खाता, लोकांक बाकीच्यांक दुसरी सीड दिता. सो पॉयंट इज पीपल स्टील नो. तांकां खबर आहा खंयचो तांदूळ बरो आनी ताणें ते सीड सांबाळून दवरले आनी ते करता. तुमकां एक 2-3 दाखयता आनी आय वील नॉट टॉक टू मच. पूण आतां पळय काळी वाल म्हणटा पळय, आतां हो आवरे म्हणटा काळी वाल, हाच्यो सीड दिल्या तुमकां. आनी खूब सीड दिल्या तुमकां. तांबडी भाजयेच्यो दिल्या. इतलेंच न्ही, फ्रेंच बीन्स दिल्या तुमकां. खोला मिरसांग पळय लावपाक जाय. 1200 रुपया किलो मेळना. प्रॉब्लेम कितें? जेन्नाची GI जाली पळय तेन्ना पासून खोला मिरसांग मेळपाक डिफिकल्ट जाला. आमच्या गोंयांत हरबलची मिरसांग आसा जिका GI टॅग. यू डोंट गेट एनीवेर. हळडोणची मिरसांग आसा आमची. एवरी एरियाची मिरसांग वेगळी आसा. आनी तुमी जेन्ना रांदतात जेवण, प्रत्येक आयटमाक खंयची मिरसांग घालची ती जाणट्यांक खबर आसलें. तें नॉलेज नोट करप म्हणजे बायोडायवर्सिटी. सो बायोडायवर्सिटी म्हणजे कितें? फकत झाडां, व्हडलीं व्हडलीं झाडां पळय वडाची आसा, तुमी एक वड सांबाळटा. हांव तुमकां अपील करता आयज की जी वडाची व्हडलीं झाडां आमच्या बीच विलेजीन आसा ती आमी लावना. ती आमच्या जाणट्यांनी, तांच्या जाणट्यांनी म्हणजे hundreds of years, 400, 500 years old वडाची झाडां आसा. डेवलपमेंट इज रिक्वायर्ड. पूण सारकें झाडूच पळोवन थंयच्यान रस्तो काडपाची आयडिया करप, आय थिंक वी हॅव टू बी व्हेरी सेन्सिटीव.
आणि आमचे लाईफ टायमान आम्ही येदे झाड मारून येदे रोप लायतले आनी आमी म्हणटले आमी प्लांटेशन केलें. दॅट वील नॉट वर्क बिकॉज दॅट प्लांट इज सपोर्टिंग सो मेनी बर्ड्स. तुमकां खबर आसपाक ना की केनिया पासून महाराष्ट्रा पासून कोस्टलायन हजारांनी किलोमिटर भोंवून येवपी आमूर फाल्गोन म्हणटा तो आमच्या पर्वरीच्या पाठारार येता, वर्सान येता तो. तशें हांगाय कितलेशे बर्ड येता पूण ताची नोट करपाक खबर जाय. दे कम फ्रॉम नायजेरिया, दे कम फ्रॉम सदर्न हेमिस्फियर. नॉट ओन्ली वी टुरिस्ट कम, वी हॅव दीस मायग्रेटरी बर्ड्स वीच कम टू अवर विलेजीस. पूण आमकां खबर आसना एक एकदां आमचे सायडीक एक गोबली झाड आसता पूण आमकां नॉलेज ना, किंवा आमचे कडेन बर्ड येता वर्सान एकदां. सो माय रिक्वेस्ट इज I'm first of all congratulating your सरपंच, all the पंच member. कित्याक बायोडायवर्सिटी खातीर ऑफिस दिवन आमकां फायदो कितें मेळटलें आमकां. सो कितें मेळटलें ताचेर तुमकां हांव सांगपाक सोदतां. वी कॅन हॅव अ डिस्प्ले एंड सेल एंड द प्रॉफिट कॅन कम टू द बायोडायवर्सिटी कमिटी. आतां बायोडायवर्सिटी कमिटी म्हळ्यार कोण? पंचायतीचीच एक बॉडी. पंचायतीन कितल्योश्यो कमिटी आसता तुमच्यो, गार्बेज कमिटी आसता, ही कमिटी ती कमिटी. पूण जे आमचे ट्रेडिशनल नॉलेज, पयलींच्यो बियो, पयलींची झाडां, आनी एक तुमचे थंय जर आसा फाटीं आमकां बेनेडिक्ट हू इज ऑल्सो व्हेरी मच एक्टीव, तुमचो BMC चेअरपर्सन, तो आमकां थंय घेवन गेलो. आनी डॉमिनीक बाब, वेर इज डॉमिनीक पपय, ताका सगळीं जाणां खबर आहा थंयची. एट स्टेट लेवल वी वॉन्ट टू रेकग्नायज हीज नॉलेज बिकॉज दीस मॅन हॅज गॉट सो मच नॉलेज. सगळे जाणा तो गांव बी ओंकता जाणा, अशे जे लोक आसा. आनी एक एडॉल्फिना म्हणून आसा, ते सोपाचेर तांकां आमी सर्टिफाय केला. सो माय रिक्वेस्ट इज अशे जे लोक आसा जेंका नॉलेज आहा तेंची नॉलेज रेकॉर्ड करप गरजेचें की हें आमचे कडल्यान यूज जाता. आमी फुडले पिळगेक फकत कितले प्रॉपर्टी आसा आनी कितले फ्लॅट आसा हें आमी सांगता, पूण आमचे नॅचरल रिसोर्सीस कितले आसा हें आमकां खबर आसपाक जाय आनी तें तांकां पळोवपा खातीर दवरपाक जाय. माय लास्ट रिक्वेस्ट इज इफ यू कॅन वॉलंटियर युअर BMC, वी कॅन हॅव अ स्मॉल, वी कॅन इन्वेस्ट टू मेक अ स्मॉल प्लेस हियर वेर वी कॅन सर्व ऑल दीस डिफरंट टायप ऑफ natural drinks. आमी कोकम करता, आवळा करता, we make this yellow mangosteen, all these pickles which are locally made, all this type of rice which are procured from the farmers, local farmers, we can keep here for display, sale. Your BMC will also get some money, and with that you can conserve, people can contribute, save the trees, save the biodiversity. That's all I can say, and I congratulate. This is one of the first coastal panchayat to give such a beautiful big office, and for supporting them, having a visionary leader like Joseph Buck. I congratulate you, and I congratulate all of you. Thank you very much for calling me here, and God bless you all. Thank you.